हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? हांव बरी आसा. काले विचित्र कोंकणींत व्हिडिओ स्टार्ट केला म्हणून वय हांव कोंकणींत व्हिडिओ स्टार्ट केला. सो तुमचे सपोर्ट म्हाका सदांच मेळाचे. सो लायक, कमेंट एंड सबस्क्रायब करा. कमेंट करून तिलसिया कशें जालें म्हूण व्हिडिओ एंड मुसर पळया कशें जालें म्हूण. सो तुमच्या मुखार एक स्वीट रेसिपी शेअर करया म्हूण फर्स्ट टायम कोंकणींत व्हिडिओ स्टार्ट करते आसा न्ही. सो हांव चॉकलेट केक करूंक म्हजे प्रकार हांव कशें चॉकलेट केक करता सो ते तुमच्या मुखार शेअर करता विदाउट ओवन. सो विदाउट वेस्टिंग टायम लेट स्टार्ट ना. सो लेट स्टार्ट. फर्स्ट हांव हांगा 1 कप मैदा घेते आसा. ताचे उपरांत कोका पावडर 1/4. हाका इल्ले पिंच ऑफ बेकिंग सोडा अँड बेकिंग पावडर ॲड करीत. सो आतां ड्राय आसा सो जस्ट मिक्स इट वेल. हांगा हांवें लायक शुगर ग्राइंड प्लस 2 एग्स घेतलात. सो हांव हांगा विथ वेनिला ॲड करते आसा. वेनिलाचें म्हाका स्कीप जालें. सो ताचे सांगात हांव हांगा 1 कप ऑयल घेतला. ऑयल ॲड करता. तुमी जाल्यार बटर यूज करियेत या तूप या खंयचें बी यूज करियेत. सो हांव इल्लें ॲड करूंक ट्राय करते आसा. एकच पावटी ॲड करूं नजो. सो बॅटर बरें मिक्स कराचें आनी इल्लें ॲड अशें ॲड करता वसा सो दॅट बॅटर एक कन्सिस्टन्सी येयचे. हांगा हांव एक वार्म मिल्क घेते आसा. हून केल्लें बट चड हून न्हय. सो इल्लें घालते आसा. सो मिक्स इट वेल. ताचे उपरांत तुमचे लागीं कंडेन्स मिल्क आसल्यार यूज करियेत मिल्की मिस्टाचें, ना तर स्कीप इट. बरें बॅटर विस्क करिये. तुमचे कडेन विस्कर आसल्यार ते यूज करियेत. लास्ट इल्लें दूद घालते आसा. हांगा हांवें कालें घेतला म्हणल्यार कॉफी पावडर हून करून ताका इल्लें उदक मिक्स केला. सो हून करून घाल्यार हेजें टेक्स्चर केकीचें बरें येता, सॉफ्ट जावनूय येता. सो देखून आमी हांगा मिक्स करतात ताका. सो दीस इज द लास्ट प्रोसेस. सो मिक्स इट वेल. सो बॅटर पळोवंक कशें दिसता. इट्स अ रिबन टायप अँड स्मूथ राईट. सो हांगा हांवें एक केक मोल्ड घेतला अल्युमिनियमाचें. ताका हांवें बटर पेपर घाला अँड यू कॅन सी द बॅटर, द चॉकलेट बॅटर. सो हाका आमी ॲड करतात. ॲड करून जाता जस्ट टॅप करा सो दॅट पुरा सायडीन सामान रितीन जाता. बट हांवें केक मोल्डाक हांगा ऑलरेडी बटर घालून घेवन फूल हाका हें केला सो ताका आमकां काडूंक इजी जाता न्ही. सो ताका हांवें पयल्यांत इल्लें हें घाला आनी ताचे वयर मैदा इल्लें फापडिला. सो हांगा आमी कालें करतात म्हणल्यार एक कुकर घेतात आनी ताका पयलेंच प्री हीट करतात आनी ताचे वयर आमी ट्रे घालून आनी ताचेर सॉल्ट घालतात. सो आमी डायरेक्ट कुकर क्लोज करना. सो हांव हांगा दवरते आसा. सो ऑलमोस्ट हाचे विजील काडीचें आनी ऑलमोस्ट हांव एक 30 to 40 मिनट्स दवरता. हांगा हांव कालें करता म्हणल्यार तितलें जाता म्हणसर हांव कोका पावडर, शुगर पावडर आनी अमूल क्रीम मिल्क तुमचे कडेन आसल्यार यूज करियेत. सो घालून इल्लें मिक्स करा. सो हाका इल्लें चॉकलेट सिरप आसल्यार ॲड करियेत. ताचे सांगात हांव बटर बी ॲड करीचें पडटा. सो बटर ॲड करीचें अँड मिक्स इट वेल टू 5 to 10 मिनट्स लायक मिक्स इट वेल. ताचे उपरांत आमी हे डायरेक्ट फ्रिजांत दवरीचें एक 30 मिनट्साक दवरयता. थंयसर आमचें केक रेडी जाता. केक रेडी जालें. वाव कितलें सॉफ्ट जावन आयला. वाव दिस इज यम्मी. सो हांवें हे थंड जावंक दवरल्या. थंड जाले उपरांत सायडीन अशें करीचें. अशें करून आमी एक प्लेटार हाका ओमतायचें. सो पळयात तुमी. या दिस इज परफेक्ट. यू कॅन सी हियर. हांव हांगा केक मुखल्याचें कट करूंक वचनात. जस्ट डायरेक्ट ताचे वयरूच हांव क्रीम घालूंक ट्राय करता. म्हाका कट करूंक नाका. सो अमीत खावचें मू देखून नाका. अच्छा आतां हें कितलें सॉफ्ट जालां म्हूण कळटा तुमकां. आतां हांवें कालें करता म्हूण हांवें केल्लें हें क्रीम चॉकलेट क्रीम हाजे वयर जस्ट गार्निशींग प्रेजेंटेबल करूंक ना तर अशें बी तुमी खावेत मस्त टेस्ट आसा. सो जस्ट हांव ताका इल्लें प्रेजेंटेबल करूंक चॉकलेट गनाश यूज करते आसा. ब्युटिफूल. इट लुक्स ब्युटिफूल.
ताका तुम्ही काले तुमचे लागी जेम्स या काले तरी गार्निश असल्यार तुम्ही करियेत म्हणजे लागी आता प्रेझंटली काही ना सो हांव ते करते ना त्याच्या वयर तुम्ही चॉकलेट सिरप हर्शीज सिरप असलं ताका ॲड करियेत आनी फ्रिजात दवरत आफ्टर फ्रिजात दवरून जाते एक 30 मिनिट्सा उपरांत हांव हांगा काडते आसा आनी केक कट करते आसा सो you can see that smooth texture, it's a perfect, you can see it is very smooth, the layer itself is very good. वाव त्याचे टेक्स्चर पळया कितले क्यूट जावन आनी कितले परफेक्ट आयला सो तुमी बी हे ट्राय करा आनी कशें जालें म्हूण कमेंटांत हांव दिलसी आनी ट्राय करा सो आनी तुमचे फ्रेंड्स सांगाता फॅमिली सांगाता शेअर करा आनी म्हजे चॅनलाक सबस्क्राईब करा थँक यू फॉर वॉचिंग माय व्हिडिओ फर्स्ट टाइम कोंकणीन करते सो थँक यू टाटा बाय बाय टिल देन टेक केअर